हातून स्पष्ट आसा मरे की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे सरकार पारदर्शकता ना आणि करप्शन लेवल इज एट द हायेस्ट पीक. गव्हर्नमेंट जॉब आज विकले गेले वता. हाजे हे एग्जाम्पल. अरे गव्हर्नमेंट जॉब हो कशा पद्धतीने मेळपाक जाय, फावरान न्हय. हांवें सांगलो म्हण ताका जॉब दी, तुवें सांगलो म्हण ताका जॉब दी, हें जावंक जायना. आनी तुगेलो पार्टेचो कार्यकर्तो म्हणून ताका जॉब मेळूं जाय हें जावंक जायना. पुजा नायक जें आसा बाबा, कोण तें व्यक्ती, महिला, ताणें जो स्टेटमेंट दिला, आतां काही गोष्टी त्यो पुलिसांक खबर आसा, लोकांक खबर ना. पण लोकां म्हऱ्यान येवपाची गरज आसा. पण हें सगळें खतखतें जर तूं सायडीक दवरीत न्हय, पयलीं विचार करा हाजो अर्थ कितें. इतल्या कोट्यावधी रुपयांची उलढाल जाली. लोकांनी पयशे दिले. कित्याक दिले? पिक्चर पळोवपाक ना, पिक्चराच्यो टिकेटी घे म्हणून सांगपाक ना, प्रॉपर्टी खातीर ना, तर जॉबा खातीर. आनी आमच्या ह्या देशाची आनी ह्या राज्याची अधोगती हातून स्पश्ट आसा मरे. कितें स्पश्ट? की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे सरकार पारदर्शकता ना आणि करप्शन लेवल इज एट द हायेस्ट पीक. हाजो हो अर्थ. आनी तिसरी गजाल कितें खबर आसा? गोंयान भुरग्यांक जॉब ना. जॉबा खातीर भुरगे वण भटकता, तळमळटा. आनी तांगेले आवय बापूय आपली भांगरां जे कितें पयशे सांठोवन दवरिल्ले घर बांदपाक म्हण आनी कितें करपाक म्हण, ते पयशे आपल्या भुरग्याक जॉब मेळो म्हणून दिवपाक लागल्या. गव्हर्नमेंट जॉब आज विकले गेले वता. हाजें हे एग्जाम्पल. म्हणून अशें जालें ना रे. अरे गव्हर्नमेंट जॉब हो कशा पद्धतीने मेळपाक जाय, फावरान न्हय. हांवें सांगलो म्हण ताका जॉब दी, तुवें सांगलो म्हण ताका जॉब दी, हें जावंक जायना. आनी तुगेलो पार्टेचो कार्यकर्तो म्हणून ताका जॉब मेळूं जाय हें जावंक जायना. ताका जॉब मेळूं जाय जाल्यार कितें मेळूं जाय? जॉब ताका मेळटा आसतना ताज्या एबिलिटीचेर, ताज्या कॅपेबिलिटीचेर, ताज्या शिक्षणाच्या आदाराचेर, तागेलो IQच्या लेवलाचेर, इंटेलिजंट क्वेश्चन्स हाज्या आदाराचेर मेळपाक जायना रे. एबिलिटी ना आनी जस्ट बिकॉज ऑफ तुगेलो सोयरो म्हणून ताका जॉब दिवप आनी ताणें 15-20 लाख दिता म्हणून जॉब दिवप. आज गोंयान, संपूर्ण गोंयान, बिलीव मी ऑर नॉट, आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचराचेर कशा पद्दतीन हो पांय दवरला हें आज दिसून येता. आनी तातूंत सगळे इनवॉल्व आसा. भायले आसा, भितरले आसा, वयले आसा, सकयले आसा, आडवे आसा, तिडवे आसा, सगळे आयले. मातशे विचार करा रे बाबा न्हू. कारण कित्याक खबर आसा, भुरग्यांच्या फ्युचरा कडेन आज तुमी खेळटा आनी हें खेळपाक जायनाशिल्लें खऱ्या अर्थान. कारण कितलीं तरी भुरगीं वता शिक्षणान, तांगेलें प्राविण्य आसा, कितलें प्राविण्य दाखयलें, बरें दाखयलें, आनी तांच्यांनी आज कितें करप? जॉब घेता आसतना तुका पयशे दिवन घेवप. म्हणजे आमचो सिस्टम फेलियर न्ही रे हो. सो मागता माननीय मुख्यमंत्र्यां कडेन, तूं जर हातून इनवॉल्व ना जाल्यार एक ट्रान्सपरन्सी जावपाची गरज आसा, ट्रान्सपरन्सी हाडपाची गरज आसा. आनी ती ट्रान्सपरन्सी आज हाडटाला कितें करप? एक रिटायर्ड जज हाड, ताका बसय थंयसर आनी सांग सगळें इन्वेस्टिगेट करपाक लाय, कोण हातून इनवॉल्व आसा, कितें ना. नाल्यार फाटल्या फावटी अशें काही गोश्टी खूब कितें आयकूंक आयिल्ल्यो. तूं दाखय आपूण ट्रान्सपरंट, म्हजें सरकार ट्रान्सपरंट म्हणून. आनी जे कोण तुज्या सरकाराचे विरुद्ध उलयता तांकां दाखोवन दी की पळया म्हजें सरकार खंयच्याच हातून इनवॉल्व ना म्हणून. पण लोकांक सगळें आज कळटा आनी लोकांच्या म्हऱ्यान सगळें आसाच. तरी पण गोंयचो मुख्यमंत्री, गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून तुका कळकळीची विनंती आनी मागता तुमचे कडेन बाब, जॉब स्कॅमा संदर्भात पारदर्शकता येवपाची गरज आसा. आय मीन इन्व्हेस्टिगेशनान पारदर्शकता येवपाची गरज आसा. वेवस्थीत इन्व्हेस्टिगेट करा.
आनी जो खरो चोर कोण आसा ताका धरा आनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक न्याय दिया. आनी तुमकां खरें सांगता, संपूर्ण गोंयभर भुरगे आमचे जॉबा खातीर वण भटकता. मागीर थोडे बाबडे युकेक वता आनी खंयच्या देशांनी वता. हाका कारणीभूत आमगेलो सरकार. जेन्ना सरकार सारकें काम करिना तेन्ना आमच्या भुरग्यांक पोटा पाणया खातीर भायर विदेश परदेशान वचचें पडटा. म्हणून म्हाका ती गजाल आयकूंक आयली, मैं भी चोर, मेरी बीवी भी चोर, मेरा पूरा कुटुंब भी चोर. दिसता जॉब लावपाचे हो स्टेटमेंटूच रॉंग. कित्याक जॉब शूड बी ऑन मेरीट. डोंट यू थिंक सो? येस, आय सेड दॅट. ओके, पूण तशें जालें आतां रिसेंटली आमी विजय सरदेसाय बाबाचो एक स्टेटमेंट अजाप स्टेटमेंट दिलो. ताणें म्हणपाक जॉब आमी दिले रे म्हणलें ताणें, पूण आमी केन्ना पयशे घेवंक ना. आमी जाणा लोकांनी थोडे लोक आमचे थोडे मिनिस्टर्स आसा तेणी जॉबाक लायला पूण तेणी पयशे घेवंक ना. जॉबाक लायले म्हणल्यार कितें? शुडंट बी ऑन मेरीट. वेदर पयशे घेतला जॉबाक लायले म्हणजे कशें आमी खूब तरेन धरयता. ताजें म्हणणें कितें? म्हज्या मतदारसंघाच्या कितलेच लोकांक भुरग्यांक आपूण जॉब दिल्या, पण थंयसर स्क्रुटिनी जाली आसतली ना रे पयलीं. ना तो लायला म्हणल्यार कितें? लायल्या म्हणजे तेच सांगता. आतां तुवें 100 नांवां आयलीं, कळ्ळें न्ही? 100 नांवां आयलीं, तातूंची नांवां स्क्रुटिनी जावपाक जायना रे. म्हणून हांव परत एकदां म्हणटा, तुजो कार्यकर्तो म्हणून जॉब दिवं नाका, तुजो बरो मागपी म्हणून जॉब दिवं नाका. जॉबाच्या संदर्भान आनी खऱ्या अर्थान देशाच्या सर्वान देश फुडें वचपाक जावो. बरे ब्युरोक्रेट्स येवपाक जाय, तांकां बुद्ध जाय, अक्कल जाय. तुका बुद्ध ना, अक्कल ना आनी तुका बेटो तुजो वळखीचो म्हणून जॉबार घालपाचो हांवें, तशें जावंक जायना. सो इट शूड बी ऑन मेरीट. आनी जे कोण जॉब लायता, जे मिनिस्टर्स आनी जे कोणूय जावं ऑपोजिशन मान आसूं, जे जॉब लायता म्हणटा तेंचेर इन्व्हेस्टिगेशन जावपाचें. कशें लायलें विचारपाचें तेंकां गरज आसा मरे. अरे जे कोण म्हटले फाल्यां की बाबा हांवें जॉबाक लायला, विचारा तांकां कशें तें. म्हणून हांवें म्हटलें न्ही, रिटायर्ड जज हाड, ताका बजय, ताका सांग इन्क्वायरी कर म्हणून, आनी एक बरो रिपोर्ट दी म्हणून सांग वेवस्थीत. आनी तो रिपोर्ट धाकून दिवं नाका म्हणून सांग, ताका ओपन कर म्हणून सांग. तो रिपोर्ट वता सरकाराक रिपोर्ट दिता आनी सरकार मागीर ते रिपोर्ट डिक्लेअर करिना. तो रिपोर्ट सगळ्या लोकांक म्हऱ्यान येवपाक जाय. ताणें सांगलें इन्व्हेस्टिगेशन हे म्हजे गेल्या प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ताका रिपोर्ट वाचूंक लाय की दीस इज वॉट माय फायंडिंग्स आर म्हणून. जावपाची गरज आसा. कितें खबर आसा, सामकें नीट वेवस्थीत इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. आनी लक्षांत दवर, परत एकदां सांगता, हाका लायलो ताका लायलो म्हणटा पळय, तुज्या मतदारसंघान समजा बाबा तुवें लायले 10 जाणांक लायले, हांव अजूनय म्हणटा जॉब दिले, कळ्ळें न्ही? आज सगळे लोक गव्हर्मेंट जॉब सोदता. कित्याक सांग? कारण प्रायवेट सेक्टरान तुवें पाड घालून दवरला. यू हॅव नॉट फॉर्म. आनी कशें आसा, जॉबाक लागलो म्हळ्यार कितें जावपाक जायना बाबा, तुज्या बॉल्सान ते सॅलरी येता पळय ती अशी आसपाक जाय की जेणे करून तूं एक घर बांदूंक शकता जागो घेवन. जेणे करून तुज्या भुरग्यांक तूं लग्न जावन तुज्या भुरग्यांक फुडें भुरगीं जालीं म्हणटकीर भुरग्यांक तुवें बरें एज्युकेशन ही दिवपाची कापासीत त्या जॉबान आसपाक जाय. तूं जॉब करता पळय तातूंत तुका वर्साक जर 15,000 जर मेळटा जाल्यार त्या 15,000 कसो कितें मनीस घर फुडें व्हरतलो रे बाबा. म्हणून हांव म्हणटा की प्रायवेट सेक्टरान भुरग्यांनी जर वचपाचें थारयलें जाल्यार प्रायवेट सेक्टरान जॉब आनी जे हें तुगेलें कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून सिस्टम आसा पळय तो पयलीं सोंपोवपाक जावो. बंद करा तो कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम. तुमी भुरग्यांक न्ही सामके नाहक त्रास दिता आनी तुमच्या ह्या पाड पडलेल्या वृत्ती खातीर न्हय आमची भुरगीं थंयसर पळय थोडे काही लोकांनी विश घेवन आनी फाशी दिवन सुद्दां जीव दिल्लो आसा. कळ्ळें न्हू? कारण जॉब मेळना म्हणून. कारण ते आपल्या आवय बापायक पळोवंक शकना, तळमळटा. ते आमी शिकले इतले आनी आमचे आवय बापूय अजुनूय तळमळटा, आमकां खंय बरो जॉब मेळूंक ना म्हणून ते तळमळटा. आनी ताका जबाबदार खऱ्या अर्थान सरकार. कारण शिक्षणाक आतां सगळें शिक्षण मेळटा पण रिक्वायर्ड इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी आसा सुद्दां जाल्यार तातूंत त्या सिस्टमान कांय करेक्शन करपाची गरज आशिल्ली. सो प्रायवेट सेक्टरान अशें जावपाक जाय की गोंयचो भुरगो खंयसर कामाक लागलो जाल्यार ताजी सॅलरी तितली आसपाक जाय जेणे करून तो आपलो उदरनिर्वाह करून फुडें फ्युचर बरें भुरग्यांक दिवंक शकता. अशें जावपाक जाय.